आज आम्ही पेपरार एक वाचले की डुप्लिकेट सगळे सर्टिफिकेट वगैरे केला आणि त्या डुप्लिकेट सर्टिफिकेटाक लागून कोणाचे आता हे एक स्कॅम उत्पन्न जाला अशें आमकां आमी न्ही खूब दीस म्हणजे 21 पासून हांव आयकता तो नारायण नायक म्हणून तो सांकवाळचो हा पळय सोशल वर्कर तेणे न्हू एक कोणाची तरी बर्थ सर्टिफिकेट लागून बोवाळ घातलेलो आणि त्या बोवाळाक लागून तेणे आरटीआय मागलेले आरटीआय मागल्या उपरांत ताका डायरेक्टरान अपील केले की ताका पंचायती दिना म्हणून ताणें अपील करतकूच तेणे अपील केल्या उपरांत सुद्दां त्या डायरेक्टरान सांगलें ताका की ताका ती इन्फॉर्मेशन दिया तो जे मागता तें दिया पण ताका मेळोंक नासलें सांकवाळ पंचायत पळय आसा त्या पंचायतीक एक बर्थ सर्टिफिकेट आसा ही बर्थ सर्टिफिकेट सांकवाळ पंचायतीन दिल्या ही जी बर्थ सर्टिफिकेट आहा ही सांकवाळ पंचायतीन दिल्या आनी तेणें पासपोर्ट करपाक लागून हांगासर मागले पासपोर्ट ऑफिसरान आपल्याक पासपोर्ट करपाक जाय त्या पासपोर्ट ऑफिसान पासपोर्ट करपाक जेन्ना मागले पासपोर्ट ऑफिसरांनी हांगासर पंचायतीक विचारलें की तुमी तुमचे कडसून ही बर्थ सर्टिफिकेट जाल्या हेजें कितें भानगड काय म्हणून तेंच्यांनी पासपोर्ट ऑफिसार पंचायतीक धाडलें पंचायतीक धाडून तेंच्यांनी आपल्या आमकां दिसता ही बोगस सर्टिफिकेट ताका लागून हेजें खरें कितें आसा ही खरीच तुमचे कडेन रजिस्टर जाल्या वो जावना हें म्हायती दिया तें जाल्या उपरांत पंचायतीन सरळ बरयली हरशी ही पंचायतीची सर्टिफिकेट थंय तेंच्यांनी दिल्या पंचायत सरळ म्हणटा की आमचे कडसून ही सर्टिफिकेट दिवंक ना म्हणजे ही सर्टिफिकेट बोगस ही सर्टिफिकेट जी आसा ती बोगस पंचायतीचो सगळें नांव हें आसा जाका हांगा स्टॅम्प मारला हो कोण ऑफिसर खंयसून ऑफिसर हेंच्यांनी खरें म्हणून जाल्यार पंचायतीन सिरियस घेवंक जाय आसलें की बाबा हें आमच्या पंचायतीचें नांव आसा आनी हो हांगासर कोण आसा तेंच्यांनी व्हडलो इश्यू करूंक जाय आसलो पंचायतीन की आमच्या पंचायतीसून अशें डुप्लिकेट सर्टिफिकेट कोणें दिलें म्हणून पण तेंच्यांनी तो करूंक ना हेचो अर्थ असो आसा की हेंचेच सगळे भानगड आसतले आनी इन्क्वायरी केल्या उपरांत आपूण ना म्हणून हात वयर काडलो तेंच्यांनी आनी नारायण नायकान परत तेजेर आवाज केलो तांकां मागले की ती फायल दिवची अशें म्हणून नारायण नायकान आनी एक काम केलें की पंचायतांची जी सर्विसेक लायल्या एक दोगा तिगा जाणांची नांवां घेतली तेंचे डॉक्युमेंट आपल्याक पळोवपाक जाय म्हणून तर ते डॉक्युमेंट ते तेंचे सरळ तुमकां दिवपाक शकना अशें म्हणून ताका आन्सर केलें आमचे कडेन मावीन गुदिनोचे डिपार्टमेंटान 3 मनशांची अशी नांवां पळयलेली आसा एक भंडारी आसा एक परब आसा आनी एक पालेकार म्हणून आसा हे 3 जाण पळय आसा तेंची सर्टिफिकेट बोगस आहा अशें म्हणून जेन्ना भायर कळ्ळें जेन्ना नारायण नायकान हें मागलें तो इतलो बोवाळ घालता इतलो प्रेस घेता सांगता तो की अशें अशें चल्लां म्हणून जाल्यार तेजेर कोण आवाज करना म्हणजे हें खरें म्हणून जाल्यार अशें बोगस सर्टिफिकेट लावन अशें स्कॅम करता पळय जॉबाचे हे सगळे मिली बगत आसा जेन्ना पंचायतीन अशें सर्टिफिकेटाचे जेन्ना पंचायतीन अशें सर्टिफिकेटाचे येयले पंचायतीन कितें करपाक जाय आसलें हेजेर खरें म्हणून जाल्यार आवाज काडूंक जाय आसलो काडूंक ना तो नारायण सुद्दां आवाज काडटा पूण तेजो आवाज दामपाक लागून ताका सर्टिफिकेट दिवंक ना ताका सर्टिफिकेट दिवंक ना कित्याक दिवंक ना तो करतलो आसलो कितें तरी तेंय दिवंक ना म्हाका एक म्हणपाचें आहा की अशे भायरसून लोक येवन हांगा डुप्लिकेट सर्टिफिकेट करून हांगासून पासपोर्ट करून हे भायर वयतात आनी तांकां हांगा गोंयान हेंचे अतिरेक्तांचे कसले कितें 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 काम आसा हें हांगासर सगळें ह्या म्हणजे हांगासरूच सगळें उत्पन्न जाता काय कितें भायरसून येवप अशी डुप्लिकेट सर्टिफिकेट करप हो सर्टिफिकेट करणारो कोण सगळें डिजिटल वेवस्थीत करणारो कोण हो सर्टिफिकेट दिणारो कोण हें सगळें खरें म्हणजे जाल्यार बारीकान चवकशी करता आनी हेकाच लागून हे स्कॅम जाला काय कितें हांगा खरे भुरगे जे शिकतात जे खरेंच हांगा जल्माक येयला तेंचेर हो अन्याय जायना अक्षरशः तेंचेर हो अन्याय कित्याक लागून हें अशें ज्यो सर्टिफिकेट तेंच्यांनी आतां ती भंडारी बिंडारी आसा तेंच्यांनी सर्टिफिकेट लायला ती सगळें डुप्लिकेट सर्टिफिकेट म्हणून तो बोवाळ मारीत आसा जाल्यार ताका कोण हें करिना कोण विचारिना हां स्कॅमाचें नांव जर सांगलें अमकी मनीस तितून सामील आहा जाल्यार तांकां धमकी दिली वता पुलीस सुद्दां आज धमकी दिता म्हणून अशें आमकां न्यूज येता कितें चलयलां हें हां एज्युकेशन डिपार्टमेंट बरोबर ना पंचायत डिपार्टमेंट बरोबर ना PWD बरोबर ना क्रायमाचे हे धड ना खरें म्हणून जाल्यार आतां न्हू CBI दिवपाचें चड गरजेचें आसा
ह्यो केशी पळय आसा CBI दिवपाचे अशे डुप्लिकेट हांव पळय पंचायत मिनिस्टराक सांगूंक सोदता तुजे पळय सर्टिफिकेट डुप्लिकेट पडटा 14 सर्टिफिकेट लावन तुवें पळय लोकांक तुज्या घट आसलेल्यांक जॉब दिला पळय ते मरे लोकांचेर तूं अन्याय करता आनी मागीर आपूण आपल्याक खबर ना म्हणून सांगतलो मागीर RTI मागलेले ते हेका कित्याक दिवंक ना इवन डायरेक्टरान सांगले ताका दिवचें म्हणून आज परत ना हो तेजेर घालता तो तेजेर घालता पुलीस म्हणटा आमी ताका धाडला हेका धाडला हे कितें चलयलां सद्या गोंयान ह्या सरकाराचे प्रमोद सावंत सरकाराचे सामको लोकांचेर विश्वास लोकांनी उठयल्लो आसा कित्याक हेजे खंयच कितें बरोबर ना जो सत्य आहा ताका काबार करपाक लागून हो सरकार चिंतता तुमी आतां पळय आज पेपरार वाचले जाल्यार हो नारायण बोवाळ घालतलो तो खरें तर तें अशें दिसून येयलें आनी खरें आहा तेजे सगळे पेपर तेजे आसा तेणें कंप्लेन केल्ली अशी कंप्लेन कॉपी सुद्दां आहा तेजी आमी हाडल्या तेज्या घरा कडेन मुद्दम वता हे पेपर सगळे हाडल्या बाबा तूं बोवाळ मारतालो म्हणून त्या पेपरार आतां डुप्लिकेट सर्टिफिकेटाचे येयला मरे हय म्हणटा ते आमकां कांय दिना म्हणटा हां आनी 2021 पासून तो बर्थडेक लागला म्हाका जाय हेजेर सगळी आज गोंयान कितली बर्थ सर्टिफिकेट डुप्लिकेट जाल्या ती पळोवपाक जाय कितले सर्टिफिकेट जे भुरगे खरेंच शिकतात पोस्ट ग्रॅज्युएशन बी जाता आनी हांगा लोकांक इजी सर्टिफिकेट मेळटा कांय शिकनासतना करता मग त्या भुरग्याचेर तुमी अन्याय करता अशें जालें ना जे भुरगे मेरीट लिस्टान खरेंच प्रामाणीकपणान काम करतात जे शिकतात दिसतात त्या भुरग्यांचेर तुमी अन्याय करता असले करपाक हे सरकाराचेच बांदे आसतले न्हू सरकारानूच हांकां तयार दवरल्या कित्याक हांकां सगळ्यांक भायल्या लोकांक हाडून हे सगळें काम करपाचें आनी आमच्या भुरग्यांक हे पळय आतां पुना वयतात खंय तरी हैदराबाद वयतात बेंगलोर वयतात अशें करून भुरगे जॉब करतात जे खरें शिकलेले आहा ते हां म्हणजे भुरग्यांचे तुमी हाता पांयां सगळें मोडून दवरता एक तर तुमचो ड्रग्सूय हांगासर आसा तोयचेरूय तुमचो कांय हें ना सोऱ्याचेरूय तुमचें बंधन ना हे अशें डुप्लिकेट सर्टिफिकेटाचेरूय तुमचें बंधन ना तुमचें बंधन आहा तें कित्याचेरूच ना म्हाका आजूय परत सांगता चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत तूं बाबा घरा वच कित्याक तुजे कडेन हें सरकार चलोवपाक जायना तुजे कडेन अजिबात सरकार हें चलोवपाक जायना तूं झिरो जालो तुज्या गोंयान आमच्या गोंयान ह्या तूं झिरो आसा कित्याक तुजे कडेन कामां जायना ही पळया तुजी रॅकेटां एक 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 भायर सरत आसा आनी फाल्यां आनी एक प्रॉब्लेम घेवन येता हांव असो प्रॉब्लेम घेवन येता पळयात तुमी मागीर लोकांक हेजेर कित्याक अजून चवकशी जायना ह्यो अश्यो कितल्यो बर्थ सर्टिफिकेट दिले आसतले आनी कितले हांगासून पासपोर्ट करून भायर लोक गेले आसतले आनी कितें हांगासर रॅकेट चलता आसतले गोंयांत तुमी म्हाका सांग कित्याक ते नारायण नायकाक उत्तर दिनात तुमी ताका धाडले आतां तुका दिसता सीएमाचो कितें गोंयांत इश्यू आसा पळय तुजे प्रश्न हे आसा कित्याक सीएमाचें हांव नांव कितें घेता तो हेड ऑफ द फॅमिली मिस्टेक आसा दिसता तुका ना तेजो मिस्टेक आसा अशें म्हणिना पण तो हेड ऑफ द फॅमिली चीफ मिनिस्टर तो सगळे प्रधानमंत्री पदाचो हे म्हणजे आमच्या गोंयचो तो हे सगळे हे आसा ते तेजे कडेन वयता आमी हांगा कित्याक उलयता ताका कळपाक जाय आनी तेजेर तेणी चवकशी जावंक जाय हे बर्थ सर्टिफिकेटचें खातें कोणाचे कडेन आसा पंचायत मिनिस्टर ताका आमी कितले जाले आमी तेज्या नांवान बॉब मारता की ताका तेज्या हेजे वयले पदा वयरसून काड ताका मिनिस्टर देवय म्हणून तो मिनिस्टर इतले नाटक करता हे पंचायतीची जबाबदार न्हू हेतून मावीन गुदिन जबाबदार न्हू आं आनी ह्या मावीन गुदिनाक घेवन तो वर्रात भोंवता सगळे कामां करता आनी हें आतां पंचायतीचें काम आसा जाल्यार तो ताका कित्याक विचारना ताका कित्याक देंवयना ताका देंवोवपाचें तो काम करना म्हणून आमकां कोण आसा हेड आमचो बापूय तो म्हणटलो आमी ताका सांगचें पडटा ही पंचायतीसून बर्थ सर्टिफिकेट दिल्ली आहा आनी पंचायत मिनिस्टर खंय आहा आपल्या रंगरंगले ह्या मनोवपाच्या हितून आसा मागीर सीएमान ताका विचारपाचें न्ही सीएमान म्हज्या कोतान ताका विचारपाचें बाबा कितें चल्लां रे हें बर्थ सर्टिफिकेट तुज्या हेतून मागीर डुप्लिकेट सर्टिफिकेट आहा ते एज्युकेशन डिपार्टमेंट हे कितें चल्लां रे म्हणून बारक्यान चवकशी करूंक जाय का ना म्हणून हांव सीएमाक उलयतां पासपोर्ट ऑफिसान ते एप्रूव करूंक ना न्हू ना एप्रूव करूंक ना ताका पासपोर्ट करूंक मेळूंक ना व्हेरीफाय करपाक लागून धाडले पंचायत सांगता आमचे कडसून येता पण हेतून पंचायतीन हें करूंक जाय आसलो की कित्याक कोणी दिलो म्हणून नांव खंय वयता पिड्यार्थ्यांचें आतां पंचायत मिनिस्टर न्हिदला खंय न्हिदला हो मावीन बुदिनो हो आपले नाटकां सगळीं करीत आसा हां तेजें लक्ष ना हेंचेर लोकांचेर लक्ष आसूंक जाय जेन्ना लोक कोणी सोशल वर्कर येवन बोवाळ घालता जाल्यार हेजें कितें चल्लां रे जाल्यार आपय आमकां विचारा हे वय नारायण नायक हो कित्याक बोवाळ घालता हे आतां हे डिपार्टमेंटाचे पंचायतीचे हे न्हू
पंचायतीक मिनिस्टराक पडोन वचोंक ना तो आपल्या हितून वचना न्हू म्हणून आमकां ताका विचारचें पडटा एज्युकेशन मिनिस्टर आमचो कोण आसा चीफ मिनिस्टर आहा प्रमोद सावंत आहा तेणे डुप्लिकेट सर्टिफिकेट हाडले हे कितें चल्लां आतां सगळ्यांची व्हेरीफाय करा आज पर्यंत जॉबाक लायले पळय माविन गुदिन्होंनी हेंची चवकशी करा तेज्या डिपार्टमेंटान तेणें खंय खंय कामाक लावन 3 लोकांची नांवां आमकां मेळिल्लीं आहा चवकशी करा हेंचे कडेन ही डुप्लिकेट सर्टिफिकेट येयली कशी म्हणून खंयसून येयली म्हणून म्हणजे जे लोक शिकता तेंचेर तुमी अन्याय करता अशें जायना मागीर कित्याक तुमच्या नांवान आमी बोवाळ मारची ना हां विश्वासघात करता तुमी भुरग्यांचो जे भुरगे अभ्यास करता ते जे भुरगे अभ्यास करतात शिकतात विकतात त्यांच्या आवय बापायचे कश्टाचे पयशे त्या भुरग्यांक रक्ताचे पाणी करून भुरग्यांक शिकयता त्या भुरग्यांचेर तुमी अन्याय करिना असले फटीक लोकांक तुमी कामाक लायता आनी तुमचे हे करतात म्हणून आमचो राग आसा देवाया त्याचे हेका माविन गुदिन्हाक पळया तेणे आतां आमचे कडेन 3 लोकांची नांवां आसा आनी तेंचे 3 जाणांचे फायली तूं आनी चॅक कर हेणे कशें हाडले हे सर्टिफिकेट लायले आनी कितें केलां काय म्हणून त्या चवकशी जावपाक जाय आमी बोवाळ मारता तूं वगी रावता तुका पडोनूच वचोंक ना तूं माविन गुदिन्हो तुका कित्याक इतलो घट आहा कित्याक ताका दवरला तुमी हां हे नांव अक्षरशः आज हे पासपोर्ट ऑफिसर व्हेरीफाय करपाक मागता म्हणजे खंय तरी कितें मुरता उदक आनी तुमी हात वयर काडटा जाल्यार तुमी आवाज करा मरे तो आवाज करना वयल्यान त्या नारायण नायकाचो आवाज दामपाचो प्रयत्न करता